जेजू तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो कित्याक दोन शास्त्रां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेल्या परी तो तांकां शिकयतालो मेळो आत्मा बसल्लो एक मनीस त्या वेळार ताच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बॉब मारली म्हणून जेजू नाजारेतकार आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा आमचो बोस्प करूंक आयलाय कितें तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो भक्त पूण जेजून ताका दमकायलो म्हणून हो घराव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बॉब मारून ताचे वेलो भायर सरलो सगळो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो हें आनी कितें नवी शिकवण ही आनी अधिकारान दिलेली मेळ्या आत्म्यांक लेगून तो हुकूम घालता आनी ते ताचे आयकतात आनी रोखडेच घालिल्ल्या चाक्या प्रांतान ताचें नांव गाजलें वय बाबड्यानू जेजू देव ताका सगळो अधिकार आसा ताका सगळो देंवचार पळून वेता सगळें वायट नाच जाता आनी त्या पासून बाबड्यानू सगळें आमचें वायट जावं आमच्यो वायट संवयो आमची वायट चिंतना आमच्यो वायट कन्न्यो सगळें जेजू मुखार हाडुया जेजूच्या अधिकारान जेजूच्या नांवान जेजूच्या उतरान सगळें नाच जातलें सगळें नितळ जातलें जेजूचो अधिकार मानून घेवया तो देव तो सगळें वायट आमचें नपयत करतलो म्हणत खालती जावया जेजूचो अधिकार मानून घेवया आनी जेजूच्या हातान आमचें जिवीत घालुया.